15 दीस पयलीं हांव थायलंडच्यान गोंयांत येतालों आनी म्हाका बॉम्बे एक 7-8 वरांचो स्टॉपवर आशिल्लो आनी म्हाजे भितरलो जर्नलिस्ट जागो जालो. म्हाका दिसलें की ती एक कशी तरी स्टोरी करची बॉम्बे. आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां म्हणजे ही स्टोरी म्हाजी तकलेन नाशिल्ली. बॉम्बे जे गोंयचे क्लब आसा वो ते गोंयची कूड म्हणटात ताका कोंकणीन, ताजे बद्दल एक म्हाका क्युरियोसिटी आशिल्ली आनी ताजे बद्दल आयकल्लें हांवें, पूण ताजें स्टेटस कितें आसा आतां आनी ते कशें चलता हें म्हाका पळोवपाचें आशिल्लें. सो सहज एक क्लबाक आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी म्हाजो इश्ट जोझफ डायस बॉम्बेचो तो म्हाज्या वांगडा आयलो. आमी वचून आमकां नावेली क्लबाचो फ्लॉयड परेरा आनी आमकां खूब बरें इन्फॉर्मेशन दिलें आनी ताणें बरें कॉर्पोरेशन दिलें. थंय जे कितलेशेच क्लब भोंवले आनी जवळ जवळ 3-4 वरां फक्त वेगवेगळे क्लब भोंवताले आनी खास करून जेर महाल ही बिल्डींग तर फूल क्लबांनी भरिल्ली आनी ती क्लबांची परिस्थिती आनी ती होतिकाय पळोवन शॉक बसलो म्हाका अक्षरशः. कारण अशी परिस्थिती ह्या क्लबांची आसपाक शकता हें विचारूच पडनाशिल्लो. हे क्लबांची स्टेटस आनी ह्या क्लबांची वायट परिस्थिती जगा मुखार हाडप हो म्हाजो उद्देश आशिल्लो आनी त्याचे खातीर हांवें तो व्हिडियो केलो आनी गोवन क्लब्स आनी गोवन कूड आर इन डेंजर अशे तरेचें ताका टायटल दिलें. आनी नॅचरली ताका इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. 1 लाखा परस चड व्ह्यूज मेळ्ळे वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर ह्या व्हिडियोक आनी लोकांचो रिस्पॉन्सूय इतलो आशिल्लो. कारण ताजे वयल्यान कळटालें की कितलेशेच लोक, हजारांनीच न्ही तर लाखांनी लोक आयज पर्यंत ह्या क्लबांनी रावन गेल्या आनी कितलेशेच लोकांचो इमोशनल कनेक्ट ह्या क्लबा कडेन आसा. ही क्लब म्हणजे एक हेरिटेज गोंयचे खातीर. कारण गोंयकार कितलेशेच गोंयकार हांगा ह्या क्लबान रावन व्हडले जावन गेल्या. मोठे मोठे म्युजिशियन, मोठे मोठे कलाकार, तियात्रीश, रायटर्स, बिजनसमॅन, त्या शिवाय बोटीर बसपी तारवटी हे सगळ्यांनी ह्या क्लबाचो वापर केल्लो आसा. आनी म्हणून इमिजिएटली हो इमोशनल कॉर्ड स्ट्रक जालो. सडनली ह्या म्हाज्या स्टोरी खातीर हे कूड हो गोंय बॉम्बेचे जे क्लब आसा ते तांचो इशू वयर सरलो आनी सडनली प्रत्येकाक दिसपाक लागलें की हे क्लब आमी सेव करपाक जाय. कारण ही आमची हेरिटेज आसा आनी अशे तरेचो एक ह्यूज रिस्पॉन्स आयलो. आनी हाजोच परिणाम म्हणून आयज विधानसभेन कॉलिंग अटेन्शन आयलें आनी आल्टोन डिसोजा केपेंचो आमदार हांणी हें कॉलिंग अटेन्शन मांडलें आनी तातूंत भितर तांणी हे कुडांची आयज परिस्थिती खूब वायट जाल्ली आसा. कांय बिल्डर हे क्लब्स ग्रॅब करपाचो प्रयत्न करता. हो प्रश्न ताणें विधानसभेन मांडलो आनी सरकाराक हातूंत भितर कितें तरी उपाय करपा खातीर रिक्वेस्ट केलो. Because of fear and anxiety in the minds of seafarers community from Goa who had their village clubs, Kood, in Mumbai, in Dobitala, Chira Bazar, Mazgon. These clubs provided facilities for seafarers and their families, and now they are almost on the verge of collapse. Builders are trying to grab their residential clubs. What steps does the government undertake to preserve and safeguard this heritage homes? Speaker sir, मातशी 1 minute म्हाका कित्याक एक कुडा लागून आमगेले गोंयकार आमगेले बोंबय रावन इतली इकॉनॉमी, इतली फायनान्सींग हाडले NRI फंड्स. आज ते कूड बिल्डर वताय, सरकार तुंगलो आहा थिंगा आनी बिल्डर घेवन हे तेंगे कुडांतूं तांकां भायर घाताय. हो कूड मोडपा पावले. सो म्हाका माननीय मुख्यमंत्रीन हेजेर गंभीरपणान विचार करून हे कूड मातशें प्रिजर्व करचे जाल्यार गोंयकारांक भायली जॉब मेळटाय मेळपा न्हय. हिंकाय जॉब जायना आमकां दिवपाक. ते बोटीर वयताय तेय बंद पडले. मातशें कितें आन्सर दी. स्पीकर सर, गोंयकारांची कूड हो मुंबयत आसलेलो कन्सेप्ट आनी त्यो कुडी आतां डळमळीत जाल्यार बंद पडपाक लागल्या. बट त्यो जर कुडी तूं म्हणटा आसात आमी कितें तरी तेच्या खातीर इन्वेस्टमेंट करपाक जाय, सारक्यो करपाक जाय, जाल्यार ताजो कितें तरी एखादो म्युच्युअल एग्रीमेंट जाय तेंच्या आमच्या सरकाराच्या मदीं. सरकार प्रायवेट प्रॉपर्टीन पयशे घालपाक शकना. तूं इनिशिएटिव्ज घेवन सुद्दां हांकां जर सगळ्यांक गोंयकारांची कूड म्हणून ज्यो कितें चाळ आहा पळय तेणी ती तांकां इनिशिएटिव्ज घेवन जर थंयसर मागीर आनी इन फ्युचर थंयसले मेकानिजमूय ठरोवचें पडटलें कशा पद्दतीन दिवपाचो. आमी खंयच्या आमच्या एखाद्या कॉर्पोरेशनाक तें सांगपाक शकता. बट तूं इनिशिएटिव्ज घे, जितक्या जाणांची ओनरशीप आसा पळय न्ही तांच्या मदीं आनी सरकाराच्या खंयच्या तरी कॉर्पोरेशनाच्या मदीं एखादो एक एग्रीमेंट करून करपाक जाता. वायट संकल्पना ना. म्हाज्याय कडेन आयिल्ले ते निवेदन करून की बजेटान प्रोविजन कर बीन म्हाकाय सांगताले. बट तूं मुद्दामून हो विशय काडला कारण गोंयकारांची कूड हो तसो भावनीक विशय आसा. हांगासले कितलेशेच गोंयकार जे सीफेरर्स म्हणून भायर गेले ते पयलीं थंय रावूनच तेज्या उपरांत फुडें वताले. त्या खातीर तूं डेफिनेटली इनिशिएटिव्ज घे, वॉट एवर सपोर्ट करपा जाय तेज्या मदीं एक निश्चित रित्या कितें तरी फायनलायज एग्रीमेंट करून प्रिजर्व करपाचो प्रयत्न करूया. घेन येता. रुजो फर्नांडीस. घेन येता. रुजो फर्नांडीस.
CMानूय उतर दितना सांगलें की हे कूड सेव करपा खातीर आमी इंट्रस्टेड आसा आनी आमी ताजे खातीर जें कितें हेल्प जाय तें दिवपाक तयार आसा. सो म्हाज्याय व्हिडिओ भितर हांवें तेन्ना म्हणिल्लें की सरकारान हातूंत भितर इंटरव्यून जावपाक जाय आनी हे कूड प्रोटेक्ट करपाक जाय. पूण CMान फुडें वचून म्हणलें की जर गव्हर्मेंट जर इंटरव्यून जावपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाक एसोसिएशना कडेन एग्रीमेंट करचें पडटलें आनी हे एग्रीमेंटाच्या नंतर गव्हर्मेंट एक खंयच्या तरी कॉर्पोरेशनाक हें काम दिवपाक शकता आनी हे रिनोवेशन आनी बाकीच्यो गोश्टी करपाक शकता. सो हांगा आमी मातशें सादूर रावपाक जाय. गव्हर्मेंटा कडेन अशी हँड ओवर करप हे क्लब हे कितले पर्यंत सेफ हें आमी पळोवचें पडटलें. कारण बॉम्बे सद्याक एक गोवा भवन म्हणून आसा आनी ते कितलींशींच वर्सां जालीं बंद आसा. कारण गोवा सरकार तें जितले वर्सां चलतालीं तें गोवा भवन एकमेव गोवा भवन जे लोकांक गोंयच्या लोकांची खूब सोय जाताली ताचे खातीर तें रिनोवेशन काय नवी बिल्डींग बांदपा खातीर तें मोडली आनी ताजे अजून पर्यंत कितलींशींच वर्सां जालीं ही बिल्डींग तयार जायना. अशी परिस्थिती फाल्यां ह्या कुडांची जावपा जायना म्हणून आमी मातशें कॅरफूल रावचें पडटलें आनी एक तरेचें ब्रेन स्टॉर्मींग करचें पडटलें की हे कूड सेव करपाकच जाय आमकां. पूण तें कशें करपाक जाय, गव्हर्मेंटाचो आमी हेल्प कशी घेवपाक जाय, गव्हर्मेंटाक आमी कितले पर्यंत इनवॉल्व करपाक जाय. कारण म्हाका दिसता की आमी एक गोश्ट करपाक जाय की म्हणजे क्लब प्रत्येक गांवचे क्लब आसा ते प्रत्येक गांवचे रिस्पेक्टेड लोक आसा तांची एक कमिटी करून तांची एक एसोसिएशन फॉर्म करून ते रजिस्टर करून तांकां गव्हर्मेंटान फंडींग दिवन ते जाता तितले सेव करपाचो ते रेनोवेट करपाचें वा तांकां बाकीचे लिगल फॉर्मेलिटीज करपा खातीर तांकां लिगल एडवायस दिवपाचो आनी अशे तरेचे ते मेकॅनिजम कितें तरी सोदून काडपाक जाय. अशे कितलेशेच लोक आसा जांकां हे क्लब सेव जाल्ली जाय. सो तुमकां जर दिसता तुमचे कडेन जर कितें आयडिया आसा की हे क्लब कशें सेव करपाक शकता तर तुमी हांगा कॉमेंट करून सांगात. CMान आल्टोन डिसोजाक ऑलरेडी सांगलां की आपल्याक प्रपोजल दिया. सो हें प्रपोजल बरें जावपाक जाय आनी परफेक्ट जावपाक जाय. क्लबांचो इंट्रस्ट हातूंत भितर प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी खंयच्याच रेड टेपिजमा भितर तें घुसपावपा जायना म्हणून वेगवेगळे आयडियाज काडून हे क्लब सेव करचे पडटले. आनी म्हाका बरें दिसता इतल्याच खातीर की म्हाजी स्टोरी खातीर हो विशय परत एकदां चर्चेन आयलो आनी ताजें डिस्कशन जावपाक लागलें. लोकांक एक सडनली क्लबा बद्दल इंट्रस्ट तयार जालो. लोकांनी ह्या व्हिडिओंतल्यान दोळ्यांनी पळयली ह्या क्लबांची परिस्थिती फस्ट टायम की कितली वायट परिस्थिती आसा ती. आनी ताजे खातीर हे जर क्लब प्रोटेक्ट जावपा खातीर कितें तरी एक्शन जाता आनी सरकारा कडून वा बाकीच्या लोकां कडच्यान जर कितें तरी एक्शन जाता आनी ती जर फाल्यां जर क्लब सेव जाले जाल्यार सगळ्यांत चड खुशी म्हाका जातली. कारण म्हाज्या व्हिडिओ खातीर हो विशय आयज परत एकदां गोंयच्या जनते फुड्यां आनी गोंयकारांक सिरियसनेस कळ्ळां आनी ताजेर परत एकदां चर्चा जावपाक लागली आनी ती सेव करपा खातीर परत एकदां प्रयत्न जावपाक सुरू जाला. ही एक अत्यंत बरी गोश्ट आसा.